नमस्कार, हांव पेडणेचो उमेदवार कमलाकर हुमरसकर. आज आमी हांगासर आल्तीन ट्राफीक सेलाच्या ऑफिसान आयल्यात आनी हेचो एक इश्यू असो आसा जे पेडण्या मतदारसंघ आसा आमचो, थंयसर ट्रॅफीक खूब कंजेस्टेड जाता. आणि हे कंजेस्टेड जाल्यार आपण धारगळे आनी खंय बारीक मोठ्या रस्त्यार आसा थंयसर खूबच गर्दी जाता. की गर्दी कमी करपाक लागून पेडणे पुलीस स्टेशनार आमी इन्क्वायरी केली. पुलीस स्टेशनार अशें कळ्ळें की हांगासर जो इन्स्पेक्टर आसलेलो, PI आसलेलो, तेजो खंय तरी ट्रान्सफर जाला आनी ते मेरेन हांगासर PI ना. आनी स्टाफ आसा पूण सफिशियंट स्टाफ ना अशें आमकां कळ्ळ्या उपरांत आमी थंय एक गर्दी जाता थंय धारगळे एक व्हिडियो केलो आनी थंयच चिंतलें आमी की एक हांगासर पणजे आल्तीन वचून एक मेमोरंडम दिवपाचो की हांगासर जो पेडण्या मतदारसंघात PI आसा पुलीस स्टेशनार, ते PIची खूब कमतरता आसा. PI खंय तरी अंजुना पुलिसाक PIक तो चार्ज दिल्लो आसा पेडण्याचो. हे ताका थंय चार्ज दिल्या कारणान थंय दोनूय हें कितें आसा ते दोनूय मतदारसंघ आसा थंय पुलीस निरीक्षक पावना. त्या कारणान थंय एक पुलीस निरीक्षक नेमचो, पर्मनंट पुलीस निरीक्षक नेमचो, कित्याक थंय तरी वाहनाची गर्दी जाता. अशें आमी आयज सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस नार्वेकर ताका निवेदन दिलां आनी हें निवेदन दिलां आमी आनी तेंचे कडेन मागणी केल्या की बेगींतल्या बेगीन हेचेर कारवाई करची आनी बेगींतल्या बेगीन थंय आमकां एक निरीक्षक, पर्मनंट निरीक्षक धाडचो अशी ह्या निवेदनाची विनंती केली. हांव एडवोकेट शैलेश गांव, सोशल वर्कर. आयज हांगा आल्तीन मुद्दम हुमरसकर बाब वांगडा येयलेलो आसा कारण जो विशय तेंच्यांनी घेतला पेडण्याच्या बाबतींत तो खऱ्यांनीच क्रिटिकल आसा. अशें आयकोंक आयलें की आमकां पेडण्या जो ट्रॅफिक PI आसा तेजी ट्रान्सफर अंजुना आयल्या कारणान सद्या वेकंट आसा आनी पेडण्या ट्रॅफिक PI ना म्हटलो की थंयसर जे ट्रॅफिक ग्रिवियन्स आसा ते कंजेशन जाता, हें जाता, हेचे सगळे जे परिणाम आसा हे लोकांक आनी सादारण लोकांक भोगचे पडटा. हेज्या खातीर आयज एक तेंच्यांनी लेटर केलां. SP ट्रॅफिक मेळोंक ना आमकां, पूण DYSP गावलो, ताणें रिसीव केला. तेणी आमकां आश्वासनूय दिलेलें आसा की बेगींतले बेगीन पेडण्यान एक इंडिविज्युअल PI ते नेमतले आनी आतां पर्यंत जे बी प्रॉब्लम्स आसा, जे ग्रिवियन्स आसा ते सोंपोवपाचे प्रयत्न करतले. सो आमी आशा करता गोवा सरकारा कडेन की बेगींतले बेगीन PI घालून थंयसरलो जर आनी स्टाफ वाडोवपाची गरज आसा. टू बी व्हेरी फ्रँक, जो ट्रॅफिक स्टाफ आसा पळय थंयसर तो कमी आसा, तो वाडोवपाची गरज आसा. त्याच बरोबर एक गजाल हांव लोकांच्या लक्षांत हाडटा, जे ट्रॅफिक पुलीस रस्त्यार आसतात तेंच्या बरोबर होमगार्ड आसतात, आमी व्हिडियोनी सुद्दां खूब पळयलेलें आसा की इवन दे आर वर्किंग ऑन द रोड. जर खड्डे पडले जाल्यार खड्डे पुरपाचें बी काम, हेज्या खातीर म्हाज्या कडल्यान तांकां शाबासकी, हांव मेळोन तांकां थँक्यू म्हणटलो. कारण गोवा पुलीस हॅव शोन द एफिशियन्सीज की आमी हें काम करूंक शकतात खंयच्या परिस्थितीत. म्हणून म्हाजी मागणी आसा की बेगींतले बेगीन PI घालून थंयसरले जे ट्रॅफिक इश्यूज आसा पळय ते सॉल्व करपाचे. ओके. काल राज्यसभेचो खासदार आनी आमदारान ह्या दोन खांब्याच्या जंक्शनार वचून पाहणी केल्ली आसा. सो हाजें कितें म्हणून तुमचें? हे पळय, आतां हे पुलाचें काम, रस्त्याचें काम स्टार्ट जाल्यार कमीत कमी 6 म्हयने मायज जाले आनी 6 म्हयने मायज जाले. आतां हें कंजेशन थंय वाडत आसा, अश्यो गर्दी जाता थंय, अश्यो बसी आसा, अशे मोठमोठे ट्रक, कार्स आनी बसीस ह्यो सगळ्यो ते सायडीसून वयता येता. ही अशी गजाल आसा थंयसर की हांगासर इतकें कंजेशन जाता की फुडें येवपा वचपाक लोकांकूय त्रास जाता. एक स्कुटर थंयसरल्यान सुटना. आनी काल अचानक 6 म्हयन्याच्या नंतर म्हणटा हांव
तेंच्यांनी आमदारान खासदाराक घेवन थंयसर पळोवणी करची, तांकां पळोवणी करची पडली. कित्याक लागून म्हाका कळना. तेंच्यांनी थंय एक्चुली त्या रस्त्यासून आमचो आमदार थंयसर येता वयता, तेच लायनीक तेजें घर आसा आनी तो त्या कंजेशनासून वयता आनी तो सदांच पळयता हांगासर कितलें कंजेशन जाता, कितले रस्ते, कश्यो गाडयो उरता, कसो ब्लॉक जाता, तें सगळें पळयता. हें इतके दीस तेणी कित्याक पळोवंक ना आनी आज काल खासदाराक घेवन तो कित्याक गेलो थंय, हो म्हाका प्रश्न पडलो. आतां हो पावस पडटा, ह्या पावसाच्या निमतान थंयसर आनी कंजेशन जातलें. थंय एक्चुली थंय पळयत जाल्यार रस्ते सारके ना. आतां थंयसरचो तो जो रस्तो आसा तो रस्तो थंयसर एके वाटेन वाडोवन थंयसर डांबर घालून सारको सुरळीत करून तो बरो करूं शकताले ते, पूण ते तेंच्यांनी केल्लें ना. कित्याक केल्लें ना? आनी आतां हें आसा, इलेक्शनूय बेगीन येता आनी आपूण काम करता हें दाखोवपाक तेणें अशें केलां अशें म्हाका दिसता. कित्याक हो प्रश्न तेणी केन्नाचोच मिटोवपाक जाय आसलो. जी गर्दी आहा ती गर्दी तेणी केन्नाची सॉल्व करपाक जाय आसली. आतां खासदाराक गेलो म्हणून ती गर्दी सॉल्व जातली काय? ताका सांगलां, इन्स्ट्रक्शन दिलां सगळ्या आमच्या संबंधितांक, जे पोलीस आसात आनी कोण आसात तांकां सगळें इन्स्ट्रक्शन दिलां. आतां ऑन द स्पॉट इन्स्ट्रक्शन दिवन कितें फायदो आसा? हें दिवचे पेक्षा थंयसर तेंच्यांनी तो रोड आसा, थंय रोडार खड्डे पडलेले आसा ते बुजोवपाक लावपाचे. थंयसरले जी हें आसा वाहतूक वेवस्था ती सुरळीत करून लावपाची, जाल्यार थंय तेजो फायदो जातलो. नाल्यार हो पूल जावपाक आनी 6 म्हयने वयतले रस्तो जावपाक. हे रस्तो जायसर लोक त्रास कित्याक काडूंक सोदता काय? लोकांचें म्हणणें आसा की थंयसर हो रस्तो गरजूच ना आनी ते रस्त्याची गरज ना आनी कित्याक रस्तो जाय काय म्हणून आमकां प्रश्न करता लोक. म्हणून आमी लोकांक कितें उत्तर दिवपाचें? आमी सांगतले, आमदाराक सांगता आमी आनी तुमी करून घेया म्हणून. ते आमदाराची जबाबदारी आमदारान पेलपाची, आमी न्हू. तर आमदाराक हांव सांगूंक सोदतां, हें जाता इतलें कंजेशन आहा तें बेगीन तूं सॉल्व कर आनी तूं हांगासरली वाहतूक वेवस्था ती मोकळी कर. धन्यवाद.